महीनिया उगड़ास को सोपन रोजादा फेर्नांडीस हिचे खीर केरीत भाषेन हा मिसान मगुया मीस बेटवेला सोपन गत्म्या जंका को मगूंक ना ते खीर मीस बेटवेला कामेलो आग्ना मास्कारीनस तेज भाषेन देवाक दिनवासूं हे मीस बेटवेला दिनवासनेचे मीस शेरन फेर्नांडीस आनी फामिली आज आपलो जोम दीस समरंभतात क्लीवन फेर्नांडीस आनी वेरोना फेर्नांडीस तांचे खातीर केत भाशेन ह्या मिसांत मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक कोट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रीतीच्या भाव भयणो आयज पवित्र सभा भाग्योन जोसेफ धर्माध्यक्ष आनी रोग साक्षी हाचे समरण करता जॉन म्हूण ताचें नांव आसा पूण जेन्ना तो ह्या मोनास्टीक जिवितांत भितर सोदता मोनास्टिसिजम ऑफ ट्रिनिटी म्हूण तेन्ना ताचें नांव बदलता जॉन सान जोसेफत म्हूण नांव ताचें घालतात आनी थंयसर तो आपलें जिवीत जेजूक भेटयता आयज आमकांय लोक आमचें जिवीत जेजूच्या हातांत घालूं आमचें जिवीत जेजूच्या हातांत समर्पूं जायते पावटी आमी आमच्या जिविताचो हेतू जेजूक करूंक ना ह्या खातीर देवा कडेन बोगसणें आनी एकामेका कडेन बोगसणें मागुया हांव पाकी आयज जायती जाणां आपलो जोम दीस समरंभतात केरीत भाशेन ह्या वेळार फादर अविनाशाचो उगडास करूया आयज तोय आपलो जोम दीस समरंभता ताचे खातीर मागुया जायती जाणां आपल्या खासदाराचो म्हत्वाचो दीस समरंभतात जायत्या जाणांनी आमकां तांचे खातीर मागूंक लायलां तांचो ह्या वेळार उगडास करूया बापा तुज्या मोगाच्या आत्म्यान बरोवन भाग्यवंत जोसेफान आपल्या शेळ्यां पासत आपलो जीव दिलो तुजे पवित्र सभेन त्याच आत्म्याची पदवी आजूय दाखय आनी आमी आमच्या भावा भयणी पासत जीव दिवंक फाटी सरना जावच्या आमकां ह्या मोगाच्या आत्म्यान शक्तीवंत कर आमच्या सुम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगता जियेता आनी राजभर चुलयता सासनाच्या सासना आमेन भाग्यवंत पावलून फिलेमोनाक बरयलेली चिठी वेले वाचप
प्रीतीचा भावा तुझा मोगाची खबर आयकून माका वड संतोष भोगता आनी उजवण मेळटा। तुवें क्रिस्त भावा भयणीची कालसां समाधान केलें म्हूण म्हाका खबर पावल्या। ह्या पासत तुजो कायदो पाळूंक म्हज्यान क्रिस्ता सवें धीर घेवंक तुका हुकूम घालूंक जाता जाल्यारूय हांव अदीक तुज्या मोगाक उलो मारूंक आनी तुका विनोदी करूंक फुडें सोदतां। हांव पावलू म्हातारे पिरायेक पावलोलो आनी त्याहून अदीक आतां क्रिस्ता जेजू खातीर कोयदी तुका विनोदी करता। कोयदी आसतना हांवें जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता ओनेसिमा पासत एक उपकार मागता। एका वेळार तो तुका फायद्याचो नासलो पूण आतां म्हाका फायद्याक पडलो तसो तुकाय तो चड फायद्याचो जातलो। हांव ताका तुजेशी परतून धाडटा आनी ताचे बरोबर एके भाशेन म्हजें कालीज हांव तुका धाडटा। शिव भोर्तमा खातीर हांवें कोयद आसतना तुज्या नामीन म्हजी चाकरी करूंक ताका हांगसर म्हजेशी दवरूंक म्हजी खोशी आसली पूण तुजी मान्यता नासतना कितेंच करूंक म्हाका बरें दिसलें ना। तुजो उपकार तुजे उदार खुशयेन येवचो आनी हांवें तो जमून घेवचो म्हूण म्हाका दिसता। ओनेसिमांक घडयेक तुजे सोशिल्लो थोडो वेळ ह्याच पासत काडलोलो जायत की तो दुसरी तुजे बरोबर सदांकाल आसचो पूण आतां गुलाम कसो न्हय तर गुलामा हून अदीक व्हडतो एक अपुरबायेचो भाव कसो। म्हाकाच ताची इतली अपुरबाय जाल्या। मनीस कसो आनी सोम्या सोमें भाव कसो तो तुका कितलो अदीक अपुरबायेचो जावचो ना। तर आमच्या एकामेकाच्या मोगाक तूं मोल दिताय जाल्यार म्हाका तुमगेर घेतलोय आसलोय तेच भाशेन तेकाय घे। ताणें जर तुका कितें वायट केलां वा तुका कितेंय देणें आसा जाल्यार तें म्हजे हिशोबांत घाल। हांव पावलू म्हज्या हातान खाशा हें बरोवन दिता। हांव तें फारीक करतलो। तुका हांवें तुज्या रिणाचो उगडास करची गरज ना। तूंच म्हजें रीण। तर म्हज्या भावा सोम्या सवें भाव कसो वो उपकार म्हाका कोत्तलोय म्हूण हांव रावतां। क्रिस्ता सवें म्हजें कालीज नवो जीव भोगता। देवाचें उतर आमचो जबाब जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी। जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी। सोरेस्पोर सदांच खरें उतऱ्या उतराचो दुमाळो भोगतेल्या खातीर तो नीत करता। भुकेल्ल्यांक तो गिरास दिता। कोयद्यांचो सांकली सोरेस्पोर तोडून उडयता। जबाब जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी। बऱ्या मनशाची सोरेस्पोर अपुरबाय करता पूण पातक्यांची पावळां तो घुस्पायता। जियोना जो पिणकेचे पिणके तुजो देव तो सोरेस्पोर राजवट चलयता सासनाच्या सासना। जबाब जाचो आस्कारी जाकोबाचो देव तो मनीस भागी। उद्गार सोरेस्पोराक जयस जेजू म्हणटा हांव दाक वेळ तुमी फांटे। जो म्हजे सवें रिगून रावता आनी जाचे सवें हांव रावतां तो सुमा फळां दिता। सोरेस्पोराक सोय सोरेस्पोर तुमचे सवें आसूं। तुमचे सवें आसूं। लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोया। देवाचें राज केन्ना येवचें आसा
ते फारिसेवानी जेस लागी विचारले तेन्ना ताणे अशी जाप दिली। नोदरेक पडटा तशें देवाचें राज येवचें ना, हें पळय हांगा आसा, तें पळय थंय आसा अशें लोक म्हणचो ना। तर जाणो जायात देवाचें राज तुमचे मोदें आसा। आनी ताणें आपल्या शिशांक सांगलें, मनशाच्या पुताचो एक दीस पळोवंक तुमी आशतल्यात तसलो काळ येतलो, पूण तुमकां तो पळोवंक मेळचो ना। तेन्ना कोण तुमकां सांगतलो हो पळय हांगा आसा वो तो पळय थंय आसा। भायर सरूं नाकात आनी तांचे फाटल्यान वचूं नाकात। जशें अंत्रुणार थावन जोगलावणे मारता आनी अंत्रला सकल आसा ताचेर लुकलूक घालता, तशेंच ताचो दीस येता तेन्ना मनशाच्या पुताचें जातलें। पूण त्या आदीं ताणें जायतें सोंसचें आसा आनी हे सोंसतींत ताका बायलांचो आसा। जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। अखंडी तुका ख्रिस्ता। प्रीतीच्या बाबा भयणीनो, देवाचें राज म्हणल्यार कितें? आमी जाणा शीस जेन्ना विचून काडलेले आनी ते जेजू फाटल्यान वेताले तेन्ना ते समजताले जेजूचें एक व्हडलें पॅलस घडीक आसा, थंयसर तो एक शिंवासनार बसतलो आनी ते एका वाटेन आनी दुसऱ्या वाटेन बसतले। हें शिसाच्या मनांत जाल्लें, पूण दर एक पावटी जेन्ना जेजू मिलाग्र करतालो, जेजू देवाचें राज परगडटालो, तेन्ना तो सांगतालो म्हजें राज ह्या भाशेन न्हय, हांव शिंवासनार बसतलो आनी तुमी म्हज्या उजव्या आनी दाव्या वाटेन बसतले, ना असलें म्हजें राज न्हय। तर देवाचें राज कसलें? तो आयज आमकां सांगता देवाचें राज हें पळय हांगा आसा, तें पळय थंय आसा अशेंय बी न्हू। देवाचें राज आमचे मदें आसा। इट इज अ लायव्ह एंड एक्टीव बिफोर अस। प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी जायते पावटी आयकला जेजू आमकां सांगता जसो तुमी तुजो मोग करतात ते भाशेन तुज्या देवाचो मोग, तुज्या पेल्याचो मोग कर। मोग हें उतर जायते पावटी आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा आनी ह्याच उतराचेर दवरलेलें आसा देवाचें राज। देवाचें राज म्हणल्यार मोगाचें राज। कित्याक ह्या गुणांत मोगांत हेर गूण भरलेले आसात। जेन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता आमी शांतीची मनशां जावंक पावता, मोयपासाची मनशां जावंक पावता, एकामेकाक समजता तस्ती मनशां जावंक पावता आनी आदी। आमी जेजूच्या जिविताचेर नदर मारली जाल्यार तेंच आमकां दिसून येता। तो आपल्या खातीर येवंक ना, पूण दुसऱ्या खातीर आयलो, दुसऱ्या खातीर तो जियेलो, दुसऱ्या खातीर ताणें आपली चिंतना रुचली। आनी ताका लागून जेन्ना तो आनी ताचो बाप भासभास करता तेन्ना पासून ताणें दुसऱ्या खातीर मागलें। तर प्रितीच्या भाव भयणो, आयज जेन्ना आमी बागीन जोजफात हाका उडास करता ताचे जिविताचेर नदर मारली जाल्यार आमकां तेंच दिसून येता। जेजूचो मोग करतालो म्हूण ताणें आपलें जिवीत जेजू खातीर दिलें आनी रोगत पासून
ताणें समोरले। तर आयज जेन्ना आमी ह्या देव मंदिरान एकठवल्या, आमच्या घरांनी बसून हें मीस आयकता, आमकां सगळ्यांक जेजूच्या मोगान रावूंक, ताचो मोग अणभवूंक, आनी तोच अणभवलेलो मोग दुसऱ्यांक दिवूंक आमकां घोटाय आनी बोळ मागुया। आनी हें देवाचें राज आमचे मदें आसा म्हूण आमीच दुसऱ्यांक गवाय जावया। सर्वेस्परा श्रेश्ठीच्या रस्तान आमी तुका दिन वास्तव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिला, तो उंडो आमी तुका भेटयता। प्रथमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला, तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो। सर्वेस्परा श्रेश्ठीच्या रस्तान आमी तुका दिन वास्तव आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिला, तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता। दाख मेलेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला, तो आमकां आत्मीक विवरण जातलो। म्हज्या बाबा भयणो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा। भोव खोनवाल्या बापा, आमच्या देण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल। ज्या बाबार्थाक भगवान जजपातान रोगत वारोवन साक्षी दिली, त्याच बाबार्थान आमकां धीर कर। अशे आमच्या काळार जेजूक आमी गोवाय दिवंक पावू, ख्रिस्ता आमच्या सुनया वरवीं। आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासू, जे सव्यासू आमची काळजां उबारुया। आमी ही सर्वेस्परा थाय उबारतां। सर्वेस्परा आमच्या देवा दिन वासुया। ओय अशे आमी करू फावो। सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व कार्य आणि सर्व ताय जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासून फावो। हो कायदो न्ही तुजो आनी आमच्या फायद्याचो। भाग्यवंत जोजोफातान तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली। हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय, आनी अशें तांचे असोकतायेन ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बोळ सपुर्णायेन परसो लायताय। देखून सर्गीच्या देवदूतां संगाती आमी प्रथमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता। ओबीद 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 दोर बराचो सरेस्पोर तू सोर आनी संसार वल्ला तुझ्या वैभवान सुगीत का सोय सोय सरेस्पराचे नामी येता तका सोय मूज सुगीत का सोय सोय। बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर। तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच खुशयेन कश मरण सोसून पेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी घेयात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची।
तेच परी जेवण जातूच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान देवासलो, ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणले, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची खास नव्या आनी सासनीक खोरोराचें रोगप, पातकांचें भोगसणें मेळच्या तुमचें बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो बाबार्थाचो गूट दुर्गुटया सुम्या जेजू तुजे मरण आमी समरता, तुजे पुनो जीवन पण आमी पुरगुट्टा, तुजे आमी उठयता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनो जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता, आनी हो जिविताचो हुंडो आनी ही सर्वांची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता, आनी जेजूची कुळान रोगो शेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सरेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विसरलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर, आनी फ्रांसीस आमचो भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी फेर्राम आमचो गोमरी बापा, सगळे आज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सरेस्परा रोसाडा तुजे चाकुर्णीची काकूट कर, तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली, जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जिवन जावं. पुनर्जिवनपणाचो भरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तान तुजें पोर सलीत मुखा मोड पडे उपावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत दवरून दिता, भाग्यवंत जोसेफात, भाग्यवंत सुजे आनी सर काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजूदा पवित्र आत्म्याच्या एक पोर्णा सर्पोद्वेदार बाबा सर्वनोरांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सदां सदां तुजी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडो किराय जावं आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पात्रां दोस, आनी आमकां ताणी पडयलो नाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. देवा करून ह्या जिवितान सवस्क आमकांनी सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडुंडाराची सुप्रेस्ताचें न्या आमी गोरवाशान वचवेकता. तर आमकां तुजे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आखांतांतली वाठाय. कित्याक राजकोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासण्याच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका पोटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजभर चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सम्यासून तुमचे सम्यासून. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची श्री संस्कृती.
ही देवाची शिरी संसाराचे पाप काडटा ती शिरीच्या जेवणांक आपयल्यान ती सुभागी प्रार्थनिया गो मोगाल बापा ह्या स्वर्गीच्या जेवणा वरवीं आमची काळजां गोठाय आनी दीर दिता त्या तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर अशें भाग्योन जोसेफाताच्या पावलांनी चलून पवित्र सभेच्या माना आनी एकवटा खातीर आमचें जिवीत आमी कुशेन करचूंक पावो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन वचून या क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वरदान